देव बरो दिसता तुमकां सुमेस्तांक सा पावलू सांगता तुमकां हांवें आपुट्ट अंकवारे सारके क्रिस्ताक लग्न कर्ण दिल्यांत पूण हेवेन थंयसर उतार आयकून ताचें मन बदलिलें आनी थंयसर संकश्टांक वळख जाली. पूण तुमी तशेंच जायते लोक येतात जेजू विशयान सांगतना दुसऱ्या जेजू विशयान सांगतना त्या जेजूकीक येतात. दुसरो आत्मो विशयान सांगतना दुसऱ्या आत्म्याकीक येतात. दुसरी शुभ वार्ता सांगतना त्या शुभ वार्तेक थंयसर तुमी घेतात. सगळे तुमी सोंसून व्हरतात. वय भाव भयणीनो, हें सकट जावन आसा की खंडीत जेजू म्हणून दुसऱ्या जेजूकी दिवचे आसात. पूण ह्या संवसारांत ह्या एका शुभ वार्ते मुखांतर येवचो जेजू एकलोच जावन आसा आनी तो आमकां सस्नेक जिवीत दिता. बापाचो मोग आमकां दिता आनी तो आमकां सोडवण दिता. अशें आमी आपुट्ट जावन अंकवारी सारके रावचे जाल्यार आनी बावार्थाच्या जिणेंत आमी व्यभिचार करिनासतना क्रिस्ताक सांगलेली पतीण जावन रावचे जाल्यार खंडीत आमकां मागण्याची गरज आसा आनी जेजू क्रिस्त आमकां मागोवंक शिकयता. आनी मागणें करता आसतना आमचो बाप कोण म्हूण पयलीं आमकां कळीत जायचें. आमी कशें ताचीं भुरगीं जाल्यार जेजू क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमकां मोला घेतला मात्र न्ही आमकां सोबीत पतीण्यो कर्ण ताणें घेतला आनी ताच्या आत्म्याक आमकां दिला आनी तो आत्मो घेतिल्ल्याक मात्र बापाक आब्बा बापा म्हणून आपोवंक जाता. सर्गीचो मात्र न्ही तो ह्या संवसारांत आमचो बाप जावन आमकां जियेता मात्र न्ही ताचें नांव पवित्र जावन ताचें दैवीक नांव आमकां दिलां आनी तें नांव कोणायक पुसून काडूंक जायना. पूण म्हज्या जिणे मुखांतर ताका अपमान हाडूंक म्हाका साध्य आसा. पूण ह्या जिणेंत हांवें देवाक अर्गां दिवन संतोशान जियेचें जाल्यार ताचें नांव पवित्र जावं. जशें तुजें राज सर्गार आसा तें सर्गाचें राज ह्या संवसारांत स्थापीत जावं. वय सर्गीचें राज हांगासर येवं दी म्हणून हांवें मागोवंक आसा आनी तें थंयसर सर्गीचें राज खंयचें समाधानाचें राज, मोगाचें राज, मोगसाणेचें राज आम्हा सर्वांक जाय जें हर एकल्यानी तें घेचें म्हणून आमी मागता आसतना खंडीत तें स्थापीत जाता. आमचो दिसपडटो ग्रास आमकां दी. वय खंयचो दिसपडटो ग्रास ह्या संवसाराच्या कुडीचो ग्रास न्ही तो सगळो विसारच्या पयलेंच ताणें दवरला. पूण आमकां गरज आसा ताच्या उतराची. कित्याक मनीस उंड्यान मात्र जियेना बगर सर्गींच्या देवाच्या बापाच्या त्या उतरां वरवीं हर एक उतरां वरवीं जियेता म्हणून वय तें उतार म्हाका जाय आनी हांवें वायटाक संपडनाशें त्या पातकाचें बोगसाणें हर एकल्यांक बोगसून मोगान जिवंक म्हाका जाय. मागण्याची गरज आसा आनी हें मागणें तोंडपाट म्हणूंक न्ही बगर म्हज्या जिणेंत हें जायचें रुतां जायचें. हें म्हज्या थंय मास जायचें. हें उतरां म्हज्या थंय मास जायचें. खंयच्याय ताळणेक पडन अशें हांवें सांबाळून व्हरूंक आसा. म्हजी कूड, म्हजी मोत, म्हजो आत्मो कित्याक हांव एक पतीण जेजू क्रिस्ताची आपुट्ट पतीण आनी खंयच्याक हांवें अवकाश दिवंक नजो. ह्या शुभ वार्तेन हांवें दृढ रावंक, थीर रावंक, सस्नीक जिवीत पासत हांवें जिवंक आसा म्हणून हांवें पात येवन हें मागण्याचें जिवीत हांवें सारूंक आसा. केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय आमी एक जाल्यार आमचें थंय देवाच्या आत्म्या वरवीं हें मागण्याचें जिवीत प्रारंभ जाता. नाजाल्यार हें मागण्याचें जिवीत प्रारंभ जायना. आमी जायती मागणी बडबडयेत पूण तें मागण्याचें जिवीत जायना. पूण केदाळा देवाच्या आत्म्या मुखांतर आमी मागता खंडीत बापा मुखार अखेरीच्या दिसा जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार खंडीत ताच्या मुखार रावंक आमकां साध्य जाता. आमेन.